विसव उपरांत तुमकां येवकार. मराठी राज्यभाषेक ना म्हणपी पक्षांच्या उमेदवाराक बुद्ध शिकोवपा खातीर मराठीवाद्यांनी 40 मतदारसंघात उमेदवार उबे करचे अशी सुचोवणी साहित्यीक दोतोर विठ्ठल ठाकुरान केल्या. ह्या दरेक मतदारान 200 मतां फोडल्यार गोंयचें राजकीय चित्र बदलू येता अशें ठाकूर म्हणटा. दिवचल मराठी संस्कार केंद्रान घडोवन हाडिल्ल्या चर्चासत्र कार्यावळीक डॉक्टर विठ्ठल ठाकूर मुखेल सोयरे आशिल्ले. गोमंतकाचे संपादक सुरेश नायक, प्रभाकर वेर्णेकार आनी संस्कार केंद्राचो अध्यक्ष पुंडलीक पळ माचयेर आशिल्लो. मराठी राजभाषा करपाक न्हयकार दिवपी राजकारण्याक बुद्ध शिकोवपाक 40 मतदारसंघांनी उमेदवार उबे करचे अशी सुचोवणी डॉक्टर विठ्ठल ठाकुरान केली. खरं चित्र तळागाळात आहे. तुम्ही जर हा मुखवटा फाडला आणि कुठेतरी एखादा नुसतं कल्पना करा की मराठीचे बाजू घेऊन 40 मतदारसंघात उमेदवार उभे आहेत. 200 मतं घेणार नाहीत ते, प्रत्येकी 200 मतं आणि 200 मतांनी निदान 20 उमेदवार हरणार नाहीत का? नुसती कल्पना करा. मी हा मेसेज इथं देऊन ठेवतो आणि हा योग्य त्या व्यक्तीकडे पोहोचेल अशा. साहित्यीक आणि लेखक हेवूय मनीसूच असतात ही गजाल विचारांत घेऊन अपेक्षा दवरूंक जाय अशें मत गोमंतकाचे संपादक सुरेश नायकान उक्तायलें. तो साहित्यिक किंवा लेखक हा जो कोणी असतो तो सुद्धा एक माणूस असतो आणि साहित्यिक हे त्याचं एक अंग असेल तर त्याच्या पलीकडे सुद्धा त्याच्या व्यक्तिमत्वाचे काही वेगळे पैलू असतात आणि हे पैलू आपण लक्षात न घेता जेव्हा साहित्यिकाच्या एकूण प्रतिमेसंदर्भात विचार करतो आणि मग त्या प्रतिमेपेक्षा तो मोठा आहे किंवा तसा नाही किंवा त्याचं अधिक बहुविधता आहे असं दिसतं, तेव्हा मग आपण सतत उगाच भ्रमनिराश करून घेतो आणि मग आपण लेखकावर अन्याय करू शकतो. दिवचलच्यान आमचो खबराकार उदय परब. आता पळोवया खेळा मेळावेल्यो खबरो. फातर्ड्या आय लिगाच्यो मॅची ती सांजे फ्लड लायटींचेर जाव येतात. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेप्यान हें उलोवन दाखयलें. तो ही गजाल ऑल इंडिया फुटबॉल असोसिएशना कडेन उलयला आनी AIFFन हे 10 एक्शन चॅनलाक कळयलां. AIFFकूय फ्लड लायटी बेगीन जाग्यार पडिल्ल्यो जाय आशिल्ल्यो. हाका लागून धेपय म्हणटा फ्लड लायटींचेर मॅची खेळूंक कांयच अडचण येवची ना. We are all very happy. The new executive committee had the first priority on the agenda was to get the floodlights up and running. I think it was a lot of hard work. Thanks to the government also who cooperated very well. I think I was told that the floodlights were put, all the 4 towers were put and it looked beautiful. So it's a real dream come true. मॅची उसरा चालू करपाचेर चर्चा करपाक चारूय आय लीग क्लबांची एक जोड बसका जाल्या अशें प्रुडंटाक धेप्यान सांगलें. The first thing we did was we sat with the clubs and the clubs have given some opinion about the timings. Basically we are looking at starting matches somewhere around 5 or 5:30 because the club said starting it very late could pose problems for people to go back to their homes with the transportation. So that's what we are looking at. There are some teething problems I've been told by Mr. Albert Culasso which would take another week to 10 days to sort out. Once we are fully confident that yes, now we can start. We have already sounded out to AIFF and AIFF is taking up with 10 action. So hopefully we should be able to see live matches with the floodlights on. So you think this is a possibility because initially when we had spoken to you about this, you said there could be a small hurdle, if not a very big one, there could be a small one. Do you see that hurdle being crossed? I think so because the AIFF also has been very keen. They have been following up on the floodlights. So probably the discussions have been now centered around, what is the exact timing that we could start because the clubs have given their preference. If the TV says half an hour or 1 hour here and there, then we'll need to sort of sit down again and make that work. पणजेच्यान आमचो खेळां खबराकार निखिल परेरा आनी चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकार. 6वें आंतरराष्ट्रीय जागतिक शोटोकन कराटे शिबीर कांपालार SAGच्या ग्राउंडार नेटान चलता. जागतिक शोटोकन कराटे महासंघाचो मुख्य प्रशिक्षक सेन्साय हितोशी कासुया आनी WSKFचो भारतांतलो मुख्य इन्स्ट्रक्टर सेन्सॉय सत्रजीत चौधरी सुमार 650 कराटेपटूंक प्रशिक्षण दितात. मंगळारा सावन ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलांत जागतिक कराटे चॅम्पियनशीप सर्त सुरू जातली. सकाळी कनिष्ठ गट जाल्यार सांजे ब्लॅक आनी ब्रावन बेल्ट आशिल्ल्यांनी काटा आनी कुमेतीचे प्रशिक्षण घेतलें. वर्ल्ड शोटोकान कराटे महासंघाचे सेन्साय हितोशी कासुया तांचो चलो आनी आदलो जागतीक जैतिवंत, भारतांतलो मुखेल प्रशिक्षक सेन्साय सत्रजीत चौधरी आनी महासंघाच्या गोंयच्या फांट्याचो मुखेली जोझेफ रॉड्रिग्स हेर अधिकाऱ्यां वांगडा शिबिरात आयिल्ल्या कराटेकांक प्रशिक्षण दितना दिसताले. पळयात ह्या प्रशिक्षणाची कांय खीण चित्रां. Posture no, straight. Posadachi.
This is Shitoryu Kosara. Shotokan is closed. Kosara. From here, it. Big command. Not big. No pressure. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in ह्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. घडटात तश्यो बातम्यो जाय जाल्यार तुमी आमचो ट्विटर अकावंट प्रुडंट गोवा फॉलो करात. www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकावंटाचेरय तुमकां आमच्यो बातम्यो वाचूंक मेळटल्यो. आनी इतल्यान खबरांची तर हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.